एकठांय जावया. ए 26 पान 13, ए 26 पेज 13. सगळी आमी एकठांय जावया, सगळी आमी लागीं सरया, दर्या देवा वाखाणुया, आनंद आमचो ताका जोडया, दारुणा तूं घडोवतोनिया, जिविता तूं सोडून दोनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय, दारुणा तूं घडोवतोनिया, जिविता तूं सोडून दोनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राज्यांत व्हरून पावय. आंतोन कामिल्यो आनी ल्योकादिया माशादो हांकां सर्गीचें सूख मागून मिसाची भेट हांव समर्पितां. तुमी तुमच्योय गरजो भरून भक्तीपणी ह्या मिसा भेटेन वांटो घेयात. तेच परी आयज आपलो वाडदीस संभ्रमता सेबेस्तियाना सिक्वेरा हे आमचे पीपीसी मेंबर, देवान ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागुया. आयज 15वी ऑक्टोबराची, 15 ऑक्टोबर, सायबीण माय ह्या ह्या कुटुंबाक भेट कोत्ता: सावियो आनी आबेलीन फेर्नांदीस, वयताले मरोड, मार्टिन्स मरोड, सावियो मेश्किता, आमराल वाडो, जेसी डायस, व्हडलें बात्री, सांताना बरेटो, कार्दोज वाडो, मानियल फेर्नांदीस, केरांत आग्नेलो वेल्यो, नोमशींत गॉडफ्री आनी सावियाना वेल्यो. सायबीण मायचे विनोनेन देवान तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या बाबडीन पवित्रतेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया आनी दूख धरून सगलीं बराबर म्हणया: हांव पातकी सोर पोतवेता देवा आनी तुमकां बाबणींदो, म्हजो गिन्याव विचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडां विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबणीदो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवे Krista kaput Krista kaput Somia kaput Somia kaput. ही मिसाची भेट समरमता मागता फादर ब्रिटो पासत, जो काल अंतरलो. देवान ताका सर्गींचें सूख दिवं आनी ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक बुजवण आनी घटाय आमी हांव दिवया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, क्रिस्ती भक्ती मार्गाची सपूर्णाय पवित्र सभेक नव्यान दाखोवच्याक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भाग्यान तेरेजाक तुवें उपजयली. तिच्या बरोवपांनी आटापलोली सर्गींची शिकवण आमच्या आत्मीक पोसणाक उपकारूं. कोरे पवित्रायेच्या ओत्रेकांनी आमचीं काळजां लासूं, हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव, तुजें सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनां. आमेन. बागियोन पावलून कलेस्कारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमी स्वतंत्र जावचे खातीर क्रिस्तान आमकां सोडून स्वतंत्र केल्यात. गोट रावात आनी नव्यान गुलामपणाचें जूं तुमचेर घेनाकात. हांव पावलू तुमकां सांगता, जर तुमी सोनोत करूंक दिली तर क्रिस्त जालो तुमकां अनुपेगी. सोनोत करूंक दितात तितल्यांकूय नव्यान शिटकायता. आख्खी समूद पालूंक कायदो आसा तुमकां. समूतीन जर प्रमाणीकपणान मेळटले म्हूण तुमी रावतात तर तुमचो आनी क्रिस्ताचो सबंद तोडून तुमी कुरपे भायर पडटल्यात. आमी जाल्यार बावार्थाक लागून पवित्र आत्म्या उदेशी आमकां प्रमाणीकपणाची मजुरी मेळटली म्हूण बरवासो धरून रावता. क्रिस्ता जेजूच्या एकतारान आसलोल्यांक ताणें सुनोत केली वो ना केली म्हूण कांयच न्हय, पूण मोगाचे कोन्यांनी दिसून येता तो बावार्थ की सगळे. देवाचें उतोरें. देवाचें वडुपकार. तुमचो जबाब जातलो. तुजो मोग म्हजे देवू सर्वेस्परा. म्हणुया, तुजो मोग म्हजे देवू सर्वेस्परा. तुजो मोग म्हजे देवू सर्वेस्परा. तुज्या उतरा प्रमाणे तुजी सोडवण म्हाका मेलूं. म्हाका दिल्लें विस्वाशीपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्यांचेर हांव पातयेवन रावलां. जबाब, तुजो मोग म्हजे देवू सर्वेस्परा. तुजी सोमूत विस्वाशीपणान सांबाळटलो सदांकाल नितेकाली. तुजे कायदे पालूंक म्हजी कुशी देगून मुक्त काळजान हांव चलतलो. जबाब, तुजो मोग म्हजे देवू सर्वेस्परा. तुज्यो आज्ञा म्हटल्यार म्हजो संतोश, ताचो हांव सदां मोग करून आयलां. तुज्या हुकुमा मुखार हात जोडटा, ताचो मोग कोत्ता. तुजे नेम मनान गोलीत आसा. जबाब, तुजो मोग म्हजे देवू सर्वेस्परा. उद्गार. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत, तें काळजाचे अंत्रे आनी चिंतनां पारखिता. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, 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 सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. Zoy, सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून उलोवप सोंपयलें तेन्ना कोण एकल्या फारीजेवान ताका आपणागेर जेवणाक आपयलो आनी तो तांगेर वचून जेवणाक बसलो. जेवणा आदीं ताणें कित्याक हात पांय धुले नात अशें तो फारीजेव आपल्या मनांतूच घोळोवन विचारतालो. आनी सोम्यान ताका सांगलें, आरे तुमी फारीजेव पात्र आनी ताट भायल्यान नितळ करतात, पूण तुमी भितरल्यान नागोवणेन आनी खोटेपणान भरल्यात. कुळया न्हू, जाणें भायलें आंग केलां ताणें भितरलेंय करूंक ना. तितलेंच न्हय, तुमचे कडेन आसा तातूंतलें काडून धर्मदान दियात आनी पळयात तुमचें सगळें नितळ जातलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबेनो, एक स्पिरिच्युअल मनीस कोण? आमी जायते पाट म्हणटा न्हू, हो मनीस स्पिरिच्युअल, ती स्पिरिच्युअल, तो स्पिरिच्युअल. स्पिरिच्युअल मनीस कोण? जायतीं डेफिनेशनां आसत. आयच्या दिसाक हें डेफिनेशन ओ ही परिभाशा म्हाका अदीक मानता. स्पिरिच्युअल मनीस तो जो जावन आसा देवाचो गुलाम आनी ताचेर सदांच पुरसाचें शाप आसा. A spiritual person is that one who is a slave of God and he has a brand of the cross on him. Seal म्हणून जातालें, पूण ब्रँड हें उतर वाचलें. आनी हीं उतरां मुगे न्हू, हीं उतरां हांवें घोळनाय वो बेश्टी खूंय सोद सोदलो नाय. हीं उतरां जावन आसात आयच्या सांताचीं, आविलाच्या बाग्योन तेरेजाचीं, सांत तेरेजा दे आविलाचीं, सेंट ट्रिजा ऑफ आविला हिचीं बरीं उतरां. कित्याक आयज पयलीं वाचप गुलामपणाचेर नियाळ करता. आम सगल्यांक स्वतंत्र केल्यांत जाल्यार हिणें कशें म्हणलें तुमी गुलाम जावंक जाता? कित्याक जाय डायकोटॉमी अशी न्हू, तेगे कोट तेगे उतर सांगता, we have to be slave of God, आनी बाग्योन पावलो सांगता आम स्वतंत्र केल्याय, गुलाम जायनाकाय. बाग्योन पावलो मुट्ट्या तेन्ना गुलाम कित्याची? पातकाची, देंवचाराची, सगल्या खोटेपणाची. आनी हाचो गुलाम जावंक मनीस भोव राजी, is very happy to remain a slave of sin, slave of the devil, slave of all that is evil. सगल्या वायटाचो गुलाम जावपा तो खुशाल, पूण देवाचो गुलाम जाच्या तेगे रोखडेन एंतिना चाडवता. कित्याक देवागे गुलाम जाचें? We have to be free man. आनी जायत फावटी हें दिसता, स्पिरिच्युअल मनीस जावप म्हळ्यार फ्री बर्ड अशी आमच्यान जायत करूं जाता. ना, तूं तरी स्पिरिच्युअल, जितलो तूं उत्मिकतायेन वाडटा तितलो तूं देव सांगता तें करूंक सोदता आनी देवागे व्हड खुशी तुगे जिवितांत पुरीस. गॉस्पल, शुभ वर्तमान निर्मळपणाचेर नियाळ करूंक आपयता. आमी निर्मळ जावंक जाय. सगळें भितरल्यान कुसलोलें आहा, सांठलोलें आसा, रेबोडलोलें आसा, मेळ्ळोलें आसा, तें काडूंक जाय. तो म्हटली कित कसलो फायदो स्पिरिच्युअल जावन हें सगळें रेबो, हें सगळें मेळसान, ही सगळी घाण गुठ्ठाण आहा ती भायरूच सोना. कित्याक जायत फावट आमकां दिसता जायते उपाय वाच वापरुया. Let us use many means to cleanse our soul, cleanse our heart, cleanse our body, cleanse our mind. But the biggest means that we are forgetting is prayer. व्हडांतलो व्हड उपाय आमी विसरता तो मागणें. आवड आहा, सायबा म्हाका काड रे, सायबा म्हाका काड रे, सायबा म्हाका काड रे. Every one has a dear desire that the Lord will remove all this filth, this dirt, uncleanness that is there. पूण मागण्या कितू वेळ दिता बाबा? आयज बाग्योन तेरेजा आविलाची ते इंचरातीन कितू मागणी दिली ती. आयज हांवें सकाळ मागणी करता कार्मेलीत संस्थे पासत मागिलां. आनी म्हाका उगडास जाता, एक 10 वर्सां आदीं हांवें रेतीर केल्लो कार्मेलीत पाद्री बराबर. हांवें म्हणजे मुगे आख्खे 10 जाण आमी पाद्री जाताय, 12 जाण आमी, दोन बॅच कंबायन केले धाडले. तिंगा तो फादर म्हणटालो, मागण्यांत बसा. जितलो टायम तूं मागण्यांत दिता, 4 वरां, 5 वरां, 6 वरां, तितलो पवित्र आत्मो तुगे सगळें पयलीं तुगे आत्मनिया साफ करता, मागीर तुगे कूड साफ करता, तुगे आख्खो जिवूच, your whole life the Spirit cleanses. पूण आम मागण्या बसोन टायम ना. घोडे काम आसत, घोडे आनी कितें आसत, मॅनी अदर प्री ऑक्युपेशन आसत, आनी कितें करूं आम ऑकुपाद आसत. पूण मागण्या वरवींच मनीस साफ जाता. देखीक एक सोरप येता, तो तो रिहॅबा वयता न्हू, 2-3 म्हयने, 6 म्हयने कितू एक वरस लगत रावन येता, मागीर परतून पिवपा लागता. उपाय केल तेणें देवागे कृपा खूंय आहा, देवागे आदार खूंय आहा? तेका लागून केन्ना ए I बेश्टी ए I, alcoholic anonymous meeting, तींग पयलीं ती स्ट्रेस करतात, ते पयले स्ट्रेस करतात मागणें, देव, देवाचो आदार. देवागे आदार ना, तूं केन्ना ह्या मेडेपणांतलो जिवितांत साप जायना. आनी हेंच बाग्योन तेरेजान केलें. जितलो वेळ ती मागण्यांत जाताली तितलो उदीक, तितली उदीक आनी उदीक ती साप जाताली. आमकांय जायते अवगूण आहाय, आमकांय जिवितांत जायतें मेळेपण आहा. एक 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 एकलो पळयात कितें म्हजें मेळेपण तें. हें मेळेपण साप जातलें जेजू मुखार तिमियेन रावन. हें मेळेपण साप जातलें जेजू मुखार बसून. आनी हें मेळेपण साप जातलें जेजू मुखार उबो रावन. ह्यो तीन वस्तू तुमी केल्यो, तुमगे जिवितांत तूं मेळेपण. जातले. नाजाल्यार सदां गुलाम, गुलाम पातकाची, गुलाम देंवचाराची, गुलाम वायटाची. आनी हें गुलामपण आमकां इफेर्ना वता. देवाचें गुलामपण, the slavery of God takes us to heaven. आयज आमी हें सगळें विसरलें कित्याक मॉडर्न चिंत मनशां जाले आमी, ग्लोबलायज जाले, 21st or 31st century आमी भितर सरले. पूण धर्माच्यो वस्तू सदांच त्योच. जेजू शिव वतन म्हणटा, धर्मदान दियात, तुमसार साफ जातलें. मनीस धर्मदान कोता, पूण आयज भांगार दीस दिवपा लोक हांकडे ना. आदीं लोक भाट बेंस दिवपा हांकडेतालो, पूण आयज ओपनली दिता. पूण आयज लोकांगे धर्म दान दान म्हळ्यार व्हडलें तो मोबायल. आयज मोबायल दिवपा ना. हेर कितें माग सायबा, पूण आमगे मोबायलान दिवपा ना. कित्याक इतू पोड खजाना आहा तो आनी खंयचेय एकना. जायते फावटी हो मोबायल, जायते फावटी हे टॅक्नोलॉजिकल मॉडर्न गॅजट्स जावन आसा सगळ्या खोटेपणाचे आनी वायटपणाचे सुरवात, source of all evil. And this जायत फावटी म्हजेर आनी तुजेर आसा, तूं कितकोन तांकां पळयता, कितकोन वावता. It depends on my perspective. Mobile फकत कॉलू करूंक, चॅटींग करूंक जाल्यार ओके. डिजीटल जालो आतां, तें हेर कितें डिजीटल वस्त करूंक जाल्यार तुका पोर्नोग्राफी जाय आनी कित कित नाक जालोलें बुरशें चोवन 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 तूं पातक करूंक सोदता जाल्यार तुजेर आहा. जाल्यार चिंता, हो मोबायल जो बरो आनी जायते बऱ्यो वस्तू करता आमगे जिवितांत आनी करूंक आदार करता, तो मुगे मोबायला पळोवपा सवें, through my outlook towards it and मुगे वापरा वरवीं तो म्हाका खोटेपणाची जोर जाल काय चिंतात आनी देवाक आदार दियात. पेटोवनीक आमी गायन गावया सी 23, माल वरदानाचो, पान 38, C 23, page 38. Kelole pikostivara, Bataw babacha disa, आमच्या ताटात ती कृपा, आमच्या ताटात ती कृपा, काडलो रसोच्या खोला, वताव बाबाच्या दिसा, आमच्या काशी चोऱ्या रुपा, आमची काशी चोऱ्या रुपा, वचलो दुन्या वरदानाचो, आवडेता तुमी थोयलोलो, हेंचा सदां तुका भेटे, ओलबिलोले तुजी रचणे. उबी रावया. मोच्या बाबळीन मोच्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार द्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवन. बापा, सर मनशाच्या तारका पयसुबेच्या गरजां खातीर बागेवन तेरेजाक आपल्या मोटाच्या वण्टी भितर कोतकोतीत मोगान समर्पिल्लें जिवीत तुका भोव मानलें. आमी आमकां जण एकल्याक तूं आपयताय त्या बेसांत आनी जाग्यार पवित्र सभेच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या गरजां पासत मोगान आमच्या जिविताचें समर्पण करूंक ह्या जेजूच्या बलिदानांतलें आमकां बळ मेळूं, क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरा ठांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर काळे समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. बापा जेजूच्या मनाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कोड आनी रोगत शेवतले आमा समजतांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पयत सभेचो उगडास करून फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, कार्दियाल फिलीप नेरी फेरा आमच्या आस बिस्मा, सिमिया आमच्या आशिल्यार बिस्मान सगळे यत्निकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनो जिवनपणांचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट चडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मतान सरकाळीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमच्या सरबंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा, ती शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सम्या तुवें जेम तरेवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. काडीज म्हजें तूक अंतरेकता जेजूक आमच्या काळजान शेवतना गायन गावया. डी 24 पान 60, डी 24 पेज 60. काडीज म्हजें तूक अंतरेकता, ये जेजू, ये काळजान म्हज्या. Carismo tu contreta, e Gesù, e carzano già, प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, आमी आतां शेवलेल्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटान जिवची तान आमच्या काळजांनी दिसान दीस वाडय आनी भाग्योन तेरेजाचे पोचोडी शिकोवणे देखी वरवीं बंद म्हत्वाशी जिविताचो खरो अर्थ आनी मोल आमच्या मनांत आनी काळजांत रिकोय आनी स्वर्गार आमी तुका वाखाणूंक पावसर आतां तानूच आतां तानूच सगळें आमचें जिवीत तुज्या माय मोगाची निरंतर वाखाणणी जावं दी, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. प्रितीच्या बाबणीनो, दुखाची खबर म्हणल्यार आमचो फादर ब्रिटो फुद्दा तो काल सकाळी 7:30 वाजता अंतरलो आनी ताचो इंतेर हो मरण थारायलां ब्रेस्ताराक 17वेर 17th Thursday बागयोन जेरोमाचे इगोजेंत म्हापसा, सेंट जेरोम्स चर्च म्हापसा, 4 वाजता सारकें मीस सुरू जातलें. एक मिणोनी आमची, कोणेंय घरा वचचें न्हय, कित्याक घरा वचूंक रस्तोय उशीर आसा आनी जायत्यो आडखळी आसात. तुमचो निमाणो आदिवस करूंक सोदता इगोजेंत वचें, इगोजेंत वचून ताचे पासत मिसा भेटेन मागचें आनी हेय दीस ताका तुमच्या मागणेन दवरून, जावं ते संत, जावं मिसाचे भेटेन, जावं तुमची खासगी मागणी आसा तितूंत तुमी दवरात. आयज सांजे नोमशेन कपलांत बागेन आंतोनीच्या मानाक मीस आसतलें. आयज आमी दवरता कित्याक तेरावी आयतार आयलो आनी आयताराक आमी हेर कपलांनी मीस करिना. फाल्यां 10 बुधवारांतलो 8वो बुधवार, 8th Wednesday of the 10 Wednesday devotion, सांजे 5:30 वाजता तेस मीस, सेरमांव आनी नोवेन. मागता वांटो घेवंक. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळ्यांक. सोर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोका मिसाच्या शेवटाक गायन गावया. टी 2 आंकवारी बागीवती, पान 203, टी 2 पेज 203.